नमस्कार. गोवा दूरदर्शनच्या युवा रंग ह्या कार्यावळीन तुमचे सगळ्यांचे स्वागत. आज आमच्या स्टुडिओन अशी युवा व्यक्ती आसा जिने आपल्या विद्यार्थी जीवनात खूपशे कार्य केले आणि फुडें फुडें वचत रावले. ते इंजिनियर आसा, सॉफ्टवेअर इंजिनियर, डेटा इंजिनियर की कंप्युटर इंजिनियर हाचेर आमी भासाभास करतले. ते इंजिनियरिंगाचे कार्यय करता आणि तशेंच आपल्या साथीदारांक आपल्या सारक्या विद्यार्थ्यांक मोटिवेट करपा खातीर कॉलेजींनी वयता आणि तांकां टॉक दिता. हे बाय आमचे स्टुडिओन आयज आयिल्ले आसा महेश्वरी निलेश तेरसे. महेश्वरी इंजिनियर टॉप आयकॉन ऑफ इंडिया 2024 अशें तेका एक टायटल मेळिल्लें आसा. तशेंच लिंक्डइन टॉप वॉयस होय एक ताका विषय, ह्या विशयाचेर ह्या प्लॅटफॉर्माचेर ताका उलोवपाक मेळ्ळें आणि ताका लिंक्डइनान टॉप वॉयस ऑफ इंडिया म्हणून अशें ख्याती दिल्ली आसा. तशेंच हार्वर्ड वी कोड अँड कॅरोलिन लायटनॉन स्कॉलर VT वुमन टेक नेटवर्क ह्याय विशयाचेर ताका ख्याती मेळिल्ली आसा. म्हणजे तुमकां कळटा की एक ल्हान भुरगे, एक युवा जेणी आपल्या विद्यार्थी जीवनात खूप कार्य केले आणि तसेच फुडें फुडें सरपा खातीर कार्य करत आसा. आमच्या गोंयचें नांव, आमच्या भारताचें नांव USA अशा देशात खूप फामाद केले. अशें सांगतात की शी वॉज फीचर्ड ऑन टायम्स स्क्वेअर न्यूयॉर्क सिटी. थंय एक व्हडले खूप स्क्रिनी असतात न्यूयॉर्क सिटी, पण त्या स्क्रिनाचेर महेश्वरीचो फोटो सगळ्या लोकांनी पळयलो. कारण इंजिनियरिंग ह्या विशयाचेर तेणी खूप कार्य केले आणि तेणी स्वता आपलो डेटा किंवा बायोडेटा थंय दिवंक ना, पण लोकांनी न्यूयॉर्क टायम्स सिटी थंयसर लिंक्डइनान तेचो बायोडेटा चूज केलो, सिलेक्ट केलो आणि ताचो फोटो न्यूयॉर्क सिटी टायम्स स्क्वेअर थंयसर दिसलो. ही एक बरी आमकां एक गर्वाची बाब आसा. महेश्वरी, तुझे स्टुडिओन स्वागत. थँक्यू करुणा मॅम. महेश्वरी, म्हाका सांग, तुझें बालपण किंवा तुझें शिक्षण खंय जालें? म्हणजे आमकां खबर आसा तूं गोंयचेच आसा, पण खंयच्या स्कुलान तूं शिकलें, खंयच्या कॉलेजीन तूं शिकलें आणि फुडें कशें सरलें? हांव मूळ मडगांवचें. म्हजें स्कुलींग स्टार्टींग फ्रॉम किंडरगार्टन टू धावी मनसर महिलान नूतन इंग्लीश हायस्कुलान जाला. मागीर 11वी-12वी हांवें श्री दामोदर हायर सेकंडरी स्कूल ऑफ सायन्स मडगांव थंयच केला. आनी मागीर हांवें कंप्युटर इंजिनियरींग फ्रॉम गोवा कॉलेज ऑफ इंजिनियरींग 4 वर्सां फ्रॉम 20 टू 2024 अशी 4 वर्सां घेतली. आनी हांव आतां रिसंट ग्रॅज्युएट 2024 अँड करंटली आय एम वर्किंग एज अ डेटा इंजिनियर. सो आता सध्या हांव डेटा इंजिनियर म्हणून वर्क फ्रॉम होम रिमोटली काम करता. आता गेल्या वर्साच तुका डिग्री मेळ्ळी, इंजिनियर जाले तूं, आणि रोखडेच तुका कामय मेळ्ळें. म्हणजे इतले बेगीन सगळें कितें कशें जालें ताच्या बद्दल विचारूंक सोदता. कारण इंजिनियरिंगांनी तुवें टॉप केला आणि हाच्या पयलीं हायर सेकंडरीन जेन्ना शिकलें तेतूनय टॉप असलें, स्कुलानूय टॉप असलें. ते तूं फक्त शिकतालें, फक्त वाचन करताले की ताच्या बरोबर तुवें दुसरें कार्य केलां, दुसऱ्या क्षेत्रांनी तुवें काम केलां? तर सांगपाचें म्हटल्यार माय जर्नी फॉर टेकिंग कंप्युटर सायन्स एज माय करियर स्टार्टेड फ्रॉम 11वी-12वी. 11वी-12वी श्री दामोदर हायर सेकंडरी स्कूल ऑफ सायन्स. थंय त्यांनी न्यूली एक कोर्स इंट्रोड्यूस केल्लो सेईंग कंप्युटर सायन्स. आतां हांव तेन्ना नवीन आसलें, म्हाका इतकें खबर नासलें कंप्युटर सायन्स कितें, बट हांवें तेन्ना घेवया हो कोर्स नवीन आसा आणि कितें कंप्युटर रिलेटेड आसा. सो हांवें म्हज्या मम्मा पप्पाक सांगलें की हांव कंप्युटर सायन्स कोर्स आसा तो घेता. आनी हांवें तेन्ना 20 भुरग्यांका तो कोर्स आशिल्लो बेस्ड ऑन द मेरीट. सो म्हाका लकीली तो कोर्स मेळ्ळो आनी हांवें तेन्नाच म्हजी जर्नी एज अ कंप्युटर सायन्स तितून स्टार्ट जाली. मागीर आफ्टर 2 इयर्स 11वी-12वी जाल्या उपरांत हांवें पळयलें की म्हाका ह्या फिल्डान खूब इंट्रस्ट आसा. कोडिंग करप, प्रोग्रामींग करप आनी कितें तरी इम्प्लिमेंट करप, डेव्हलपमेंट बेसिकली. तर हांवें इंजिनियरिंगात म्हणजे इतकें खबर आसलें म्हाका की हांव इंजिनियरिंगूच करतलें. आतां इंजिनियरिंगान खंयचें फील्ड चूज करप, तर हांवें मागीर चिंतलें आनी मागीर दिसलें की कंप्युटर सायन्स इज माय फील्ड, सो लेट्स टेक कंप्युटर सायन्स ओन्ली. आनी मागीर हांवें GECन जेन्ना एप्लिकेशन दिल्लें म्हजें जालें फर्स्ट रावंडान. सो मागीर कंप्युटर इंजिनियरिंगा हांवें एनरोल केलें. आतां फर्स्ट 2 इयर्स इंजिनियरिंगची हांवें मोस्ट ऑफ द टायम आय डेडिकेटेड एज अ डेव्हलपर.
सो डेव्हलपर वेन वी से तेन्ना ते सॉफ्टवेअर इंजिनियरींग सो तूं डेव्हलप कितें तरी एप्लिकेशन करता आनी तेन्ना तूं डेव्हलप करता तेन्ना कशें जाता यू बिल्ड समथींग सो ते हांवें फर्स्ट 2 years डेडिकेट केली हांवें तशी आनी तेन्नाय म्हाका अश्यो खुबश्यो बऱ्यो बऱ्यो संदी आयल्ल्यो आनी मागीर फर्स्ट इयर ऑफ इंजिनियरिंगान हांवें ती तुमी सांगली कॅरोलीन लेटर स्कॉलरशीप सो कॅरोलीन लेटर स्कॉलरशीप हांवें एप्लिकेशन दिल्लें बेस्ड ऑन म्हाजे ते प्रोजेक्ट्स आनी डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट्स बीन आनी तेतून म्हाजें एक सिलेक्शन जाल्लें सो दीस इज एन इंटरनॅशनल स्कॉलरशीप फॉर वुमेन इन टेक्नॉलॉजी इंटरनॅशनल बाय देम आनी तेंचे हांवूच एकटें आसलें इंडियांतल्यान यू कॅन से हू गॉट दीस स्कॉलरशीप फ्रॉम वुमेन इन टेक्नॉलॉजी इंटरनॅशनल जेन्ना हांव फर्स्ट इयरान आसलें आनी मागीर सेकंड इयरान हांवें कितें केलें हार्वर्डची एक स्कॉलरशीप आसता हार्वर्ड वी कोड स्कॉलरशीप आनी तेन्ना कोवीड टायम आसलो तर हांवें घरान आसतना अशें सोशल मिडियार हांव आसतालें एक्टीव लिंक्डइनार तर हांव स्क्रोल करतालें पयलीं जाल्यार ही एक स्कॉलरशीप आसा वीच इज गिवन बाय द हार्वर्ड युनिवर्सिटी आनी मागीर हांवें अप्लाय केलें त्या स्कॉलरशिपाक आनी सिलेक्शनूय जालें म्हाजें इट वॉज बेस्ड ऑन द रेज्युमे आनी रेज्युमेर हांवें प्रोजेक्ट सुद्दां अशें सॉलिड करून दवरिल्ले वीच हेल्प मी टू गेट थ्रू दोज स्कॉलरशीप नाल्यार असल्या स्कॉलरशिपांक एक्चुअली तुमचें एप्लिकेशन रिजेक्टूय जावपाचे चान्सीस खूब आसता आता तुवें म्हटलें ते प्रोजेक्ट्स केल्ले ते प्रोजेक्ट्स बी तुजे कंप्युटर सायन्स एप्लिकेशन डेव्हलप करप किंवा प्रोग्राम डेव्हलप करप ताचेरूच आसले हय सो ही हार्वर्ड वी कोड स्कॉलरशीप आसता ती वुमेन इंजिनियर्स कोड फूल फॉर्म तिचो सो ती हांवें स्कॉलरशीप तेन्ना सिलेक्शन जाल्लें म्हाजें आनी मागीर थर्ड इयर इज द टायम वेन आय डिस्कवर्ड माय इंट्रस्ट फॉर डेटा सायन्स सो कितें केल्लें हांवें कॉलेजीन खुबश्यो कोर्सीस आसले म्हाका तेन्ना हांवें कॉलेजीन मागीर कोर्सीस चूज करता आसतना आय चोज कोर्सीस वीच आर रिलेटेड टू डेटा सायन्स लायक मागीर सॉफ्ट कंप्युटींग जावं न्युरल नेटवर्क्स जावं मागीर AI ML आतां ते ट्रेंडींग आसा आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स मशीन लर्निंग सो हे कोर्सीस मागीर डेटाबेस मॅनेजमेंट मागीर अशें डेटा मायनींग अशे खुबश्यो डेटा रिलेटेड प्रोजेक्ट्स केले आनी आय रियलायज्ड की हातून सुद्दां कंप्युटर सायन्सान सुद्दां खूब वेगवेगळ्या तरेचे आसात आनी डेटा सायन्स इज वेर आय लायक द मोस्ट कित्याक हातून डेटाचे तूं हे करता प्रोसेस करता डेटाचेर वर्क करता एंड दॅट वॉज माय ट्रू इंट्रस्ट आनी मागीर फोर्थ इयर म्हणचे हांवें प्रोजेक्ट्सूय बिल्ड केले युजींग टूल्स जे भायर म्हणजे व्हडल्या व्हडल्या कंपनींनी बीन यूज जाता एंड दॅट वॉज द स्टार्टींग पॉयंट एंड वेर द जर्नी बिगेन लायक फॉर डेटा सायन्स आनी म्हणून ते इतले तुका अवॉर्ड्स मेळ्ळे स्कॉलरशिप्स मेळ्ळे त्याच्या खातीर आमच्या वटेन तुमचे अभिनंदन तूं अशेंच फुडें सरत राव कारण जेन्ना एक भुरगें काम करता अभ्यास करप किंवा ते एप्लिकेशन तयार कर किंवा प्रोजेक्ट कर भुरगे खूब थकतात किंवा तांकां वाज येता तुजो कसो अनुभव आसलो कारण तुवें म्हटलें तूं प्रोजेक्ट्स बरे स्ट्रॉंग प्रोजेक्ट्स करून तुवें तयार दवरलेले कारण तुका खंय तरी खबर आसलें की खंयचे तरी स्कॉलरशीप म्हाका अप्लाय करपाक जाय किंवा खंय तरी म्हजो रेज्युमे बिल्ड करून दवरपाक जाय सो तुजे टायम तूं कसो स्पेंड करताले कारण हे आतांच्या भुरग्यांक वाज रोखडो येता किंवा ते बोर जाता अभ्यास करता म्हणसर बोर जाता तूं कशें मॅनेज करताले हे जर आमच्या पळोवप्यांक तूं सांगत तांच्या भुरग्यांक ती सांगतली आनी ती भुरगीं आपल्या वेळाचो बरो वेळ काडून बरो अभ्यास करतली आनी फुडें शिकतली सो तूं कितें करताले आतां हांव शिकपी भुरगें आसलें लायक म्हाका ते आसले की म्हाजो स्कोर बरो उरपा जाय इंजिनियरिंगान सुद्दां हांवें स्कोर बरो केला 9+ CGPA पूण म्हाजें अशें आसलें की फक्त अभ्यास बे नाका कितें तरी दुसरेंय करपा जाय तर हांव इंजिनियरिंगान जेन्ना कॉलेजीन आसलें तेन्ना हांव पथनाट्य स्ट्रीट प्लेस हय मागीर नाटकां ही सगळी कोंकणी नाटकां आमची आसताली सो हे म्हणजे ते घुमट बीन वाजोवन बीन सो हे सगळे भुरगीं आमी सेटअप करताली सगळे ते मागीर डान्स आसूं मागीर ते नाटकान पथनाट्यान डान्स करपा पडटा एक्टींग करपा पडटा गावपा पडटा सगळें करपा पडटा सो ऑल दीज इंडिविज्युअल एक्टिविटीज लायक हांव सिंगींग करता घरान आतां सुद्दां हालीं सुद्दां लायक टायम मेळटा तेन्ना हांव सिंगींग करता मागीर धाकटें आसतना हांव भरतनाट्यमा वतालें देन आय यूज टू प्ले चेस एंड बास्केटबॉल स्कुलान आसतना सो अशे खुबश्यो ज्यो हे आसताले वेगळ्यो एक्टिविटीज त्यो हांवें ह्या पथनाट्यान एकाच एक्टिविटीन म्हाका त्यो सगळ्यो करपाक मेळटाले सो हांव कॉलेजीन आसतना पथनाट्य हांवें खूब केलां मागीर अपार्ट फ्रॉम दॅट ड्रॉइंग आतां सद्या हांव ड्रॉइंग सुद्दां करता म्युरल आर्ट म्हणजे ते वणटीचेर ड्रॉइंग्स बीन करतात न्ही सो ते म्युरल आर्ट आनी मागीर इवन म्हाका ड्रॉइंगान सुद्दां सर्टिफिकेशन्स खूब आसात सो आय एम अ सर्टिफायड ड्रॉइंग आर्टिस्ट सुद्दां सो ती ड्रॉइंग अजुनूय तसलें करता मागीर कुकींग सुद्दां
इट्स नॉट जस्ट अबाउट स्टडी एंड डू अदर एक्टिविटीज, कुकिंग सुद्धा. सो अशे खुबश्यो बाकीच्यो एक्टिविटीज आसा त्यो हांव पयलींच्यान करतालें. एंड दॅट वॉज वन थिंग दॅट हेल्प मी टू अंडरस्टँड की टायम मॅनेजमेंट कसो करप. कित्याक कॉलेजीन आसतना हांवें पळयलें की 11वी 12वी आसतना म्हाका ते स्टडी करताले आनी मागीर कॉलेजीन आयल्या उपरांत खऱ्यांनी आपल्या कडेन खूब टायम आसता आनी आमी भुरगीं म्हाका शिकपाक जाय हेच चिंतून आमी आमचो अर्दो टायम घालयतात. ऑर अदरवायज आतां आमी कितें करतात, रिल्स बीन पळोवपाक टायम घालयतात. सो म्हाका कितें दिसता भुरग्यां कडेन एक्चुली टायम खूब आसता. वन्स यू स्टार्ट वर्किंग यू वोंट गेट दॅट टायम. आनी आतां टायम मेळना एक्चुली, पूण एज अ स्टुडंट खूब टायम आसता. तो मॅनेज कसो करपाचो तो भुरग्यांक कळपाक जाय. म्हाका दिसता आमकां महेश्वरीन बरी एक गजाल सांगली की सगळ्यां कडेन 24 वरां आसतात, पण ती 24 वरां आमी कशी वापरपाची स्वता खातीर आनी दुसरे कार्य करपा खातीरूय कशी वापरपाची हें आमी महेश्वरी कडल्यान शिकूंक शकता. महेश्वरी, म्हाका एक सांग, तुवें म्हटलें की गेल्या वर्सा तूं इंजिनियर जालें, ताच्या उपरांत रोखडेच तुका जॉब मेळ्ळें. हें कशें जालें? म्हणजे तो जॉब मेळ्ळो, तूं जॉब करपाक लागलें की हाच्या भायर आनीक कितें तूं करता? तुजी जर्नी टू गेट अ जॉब, म्हणजे तो नोकरी मेळपा खातीर तुवें कितें केलें आनी कशें तुका मेळ्ळें त्याच्या बद्दल आमकां सांग. ओके. तर हांव डेटा सायन्सान म्हाका जॉब डेटा सायन्स डोमेनानूच जाय आसलो. आनी अशें म्हणटात की डेटा सायन्सान एज अ फ्रेशर गेटींग इन टू डेटा सायन्स डोमेन डिफिकल्ट. आतां हांवें कितें केल्लें, प्रोजेक्ट्स पयलींच करून दवरिल्ले आनी मागीर प्रोजेक्ट्स बिल्डूय करताले हांव ऑन प्लॅटफॉर्म्स लायक कॅगल बीन अशे खुबशे प्लॅटफॉर्म्स आसात जेचेर यू कॅन एक्सप्लोर द डेटा सेट. दीज आर बेसिकली फॉर डेटा सायन्स प्रोफेशनल्स प्लॅटफॉर्म. तर असल्या प्लॅटफॉर्म्सार वचून हांव म्हणजे प्रॅक्टीस प्रोजेक्ट तेन्ना म्हाका दिशिल्लें की हेचो कांय उपेग जावचो ना, बट मागीर तेचो खूब हें जालो, इम्पॉर्टन्स म्हाका मेळ्ळें आनी इट वॉज हेल्पफूल टू मी. सो म्हाका दिसता की भुरग्यांनी बिल्ड करपा जाय प्रोजेक्ट्स. गेनिंग नॉलेज इज इम्पॉर्टंट, बट बिल्डींग अपॉन दॅट नॉलेज इज इम्पॉर्टंट इन आमचे IT करियर. सो हांवें ते प्रोजेक्ट्स स्वता म्हणून बिल्ड करून दवरिल्ले अँड हे तुमी तुमच्या पेसार करात, तुमकां जाय म्हणून करात. सो दोज प्रोजेक्ट बिल्डींग अशें म्हाका खूब हेल्प जाली. आनी मागीर तशें पळोवपाक गेल्यार एक विट्स म्हणून एक कम्युनिटी आसा. इट्स फ्रॉम स्टॅनफोर्ड युनिवर्सिटी. आय एम पार्ट ऑफ दॅट कम्युनिटी एज वेल. सो लास्ट इयर तेंची एक स्टॅनफोर्डची कॉन्फरन्स आसता, तेतून म्हाका इन्विटेशन आयिल्लें, बट तेन्नाच म्हज्यो एग्जाम्स आसल्यो, सो वचपाक मेळुना म्हाका. पूण अश्यो कम्युनिटीज खूब आसात, लायक विमेन इन टेक्नॉलॉजी इंटरनॅशनल, विमेन टेक नेटवर्क. ह्यो कम्युनिटीज आसात त्यो जस्ट फॉर गर्ल्स सुद्धा आसात अँड देर आर इक्वली इम्पॉर्टंट कम्युनिटीज फॉर एव्हरीवन. सो अश्यो कम्युनिटीजांचे पार्ट जाय. डोंट हेजिटेट, कित्याक हांवूय जेन्ना पार्ट जातालें न्ही, हांव एकलेंच आसलें गोंयांतल्यान, म्हज्या वांगडा आनी कोण नासली. बट आय न्यू की हेतून वचून म्हाका कितें तरी बेनिफीट जातलो आनी इट डीड हेल्प मी. सो आय वूड से की असल्या कम्युनिटीजचो पार्ट जाया, कित्याक आमी आतां आसता ती आमच्याच एनवायरमेंट आसता ते आपले सगळे वळखीची भुरगीं, वळखीचे मनशां अशें आसता. पूण जेन्ना यू बिकम द पार्ट ऑफ असल्यो कम्युनिटीज भायल्यो, यू गेन एक्सपोजर अँड दॅट इज व्हेरी हेल्पफूल. आमी जेन्ना उलयतालीं तुवें म्हटलें की तूं रेज्युमे तुजे दितालें आनी सम CEO सॉ यू ऑन CCTV आनी तुका सांगलें की तूं यो आनी आमची कंपनी जॉयन जा. वॉट वॉज दॅट? म्हणजे तूं आमकां ताच्या बद्दल थोडक्यात सांग की कितें जालें, तो अनुभव तुजो कितें आसलो? सो हांव पुण्याक इंटरव्यूजा खातीर गेल्लें. पुणे म्हजे अशे 2-3 कंपनीजार म्हजें सिलेक्शन सुद्दां जाल्लें. आतां एका इंटरव्यूवाक हांव गेल्लें तेन्ना हांव भायर म्हजो बशिल्लें अशें, आय वॉज वेटिंग फॉर माय कॉल टू कम. आनी मागीर तेन्ना CEOचो कॉल आयलो की सेयींग दॅट देर इज दीस गर्ल सिटींग इन दीस पर्टिक्युलर ड्रेस आनी तेका म्हाका उलोवपाक जाय. आनी तेणी म्हाका भितर आपयलें आनी आय गिव द इंटरव्यू, फूल इंटरव्यू तेंचो दिलो आनी म्हाका ऑफर लेटर सुद्दां आयिल्लें. सो अशें 2-3 कंपनीजचे हांवें इंटरव्यू दिले आनी ते 2-3 कंपनीजान सिलेक्ट जाले. तुका कितें दिसता की तांणी ते कॅमेराचेर कितें पळयलें आसतलें तुज्या बद्दल? तूं तांकां वेगळेशें दिसलें आसतलें म्हणून तुका पयलीं आपयलें आनी तुका तुजें सिलेक्शन जालें. सो ताच्या खातीर पंचान कितें आसपाक जाय तुका दिसता? सी, I feel ki how you dress up, the first impression creates on how you dress up. So I would say ki tumi jenna tayar jatat as a student or if you are going for interview, dress up sarko jay. You should look like, yes, ashe dispa jayna ki as student schoolatlyanus or collegeatlanus direct ayla. When you go, you should be presentable enough. Tar presentation matters the most. Then second thing was enthusiasm. Tonar dispak jay ki yes, I am here to work. Ashe dispa jayna ki asav. ते दिसपाक जाय, आंगान तुज्या ते एक एनर्जेटीक वायब्स येवपाक जाय. सो दोज वायब्स ते म्हाज्यान पयलींच्यान अशें लायक
येस आय एम एक्सायटेड टू डू दीस वर्क Okay. अशें आसपाक जाय. व्हेरी नायस. सो आय फील दॅट. हांगासर आमकां महेश्वरीन बरी एक गजाल सांगली की आमचें प्रेजेंटेशन की आमी कशीं दिसतात, आमी कशीं न्हेसतात, आमी लोकां कडेन कशीं उलयतात, कशीं वागतात, हें खूब म्हत्वाचें आसता. हे लोक पळयतात. महेश्वरीक CCTVचेर पळयला CEOन आनी भितूर आफयले आनी ताका ऑफर दिली जॉबाची. बट महेश्वरीन ते घेवंक ना जॉब. ताका दिसलें की म्हाका आनीक बरी ऑफर मेळूंक शकतली आनी तेणी बरे कंपनीन ताका ऑफर मेळ्ळी आनी थंय ते जॉब करपाक लागले. थंयच रावूंक ना महेश्वरी, पण जॉब करता करता आतां ते कॉलेजींनी वयता, भुरग्यां कडेन उलयता आनी भुरग्यांक सांगता की तांच्यांनी फुडें कशें सरपाचें, स्वताची पर्सनॅलिटी कशी डेवलप करपाची. हाच्या बद्दल आमकां महेश्वरी आनीक चड सांग की तूं कितें करता, म्हणजे कॉलेजींनी वचून भुरग्यां कडेन कशें उलयता, कित्याक तुका ते लोक आफयतात भुरग्यां कडेन उलोवपा खातीर, ताचो अनुभव आमकां सांग. ओके. तर हांव जेन्ना कॉलेजीन आसलें तेन्नाच फर्स्टली म्हाका कॉलेजीन, म्हाज्याच कॉलेजीन गोवा कॉलेज ऑफ इंजिनियरींग, तेणी सांगलें की महेश्वरी टेक्निक्स म्हणून आमचो इव्हेंट आसा, तूं सेशन एक दिवपाक शकता. आनी हांव लिंक्डइनार पयलींच्यान कॉन्टेंट क्रिएट करतालें. तर हांवें भुरग्यांक अशें गायड बीन पयलींच्यान करतालें आनी हांवें एक सेशन घेतिल्लो. आनी तेन्ना म्हजे भायले म्हणजे NIT बीन बाकीचे कॉलेजीसांतले भुरगे येयल्ली. तेणी सांगलें महेश्वरी तुजें सेशन खरेंच बरें आसलें. मागीर अशेंच जावन हांवें गुगल डेव्हलपर्स ग्रुप, मागीर हांगा गोमंत विद्यानिकेतन मडगांव, थंय सुद्दां म्हाजी सेशन्स जाला. आनी ती सेशन्स इम्पॅक्ट दिसलो की भुरगीं खऱ्यांनी तांकां इगर आसता, तांकां जाणून घेवपाचें आसता की म्हाका हें करपा जाय, तें करपा जाय, बट दे डोंट नो होम टू अप्रोच. सो हांवें कितें केलें, लेट्स ब्रीच दॅट गॅप. भुरग्यांका तांकां जाणून घेवपाची इच्छा आसा, बट कोणा कडल्यान विचारप, कोणा कडेन वचप हें तांकां समजना. तर आय एम ट्रायंग टू बी दॅट ब्रिजींग पर्सन हू कॅन हेल्प देम टू नेविगेट. तर आतां हांव कितें करता, कॉलेजींतले भुरगीं आसता तांकां हांव विचारता तुमचे प्रॉब्लम्स कितें. एंड सिन्स आतां कितें जाता हांव तेंच्याच एजीचें अशें जाता, सो दे फायंड इट इजी टू कम्युनिकेट वीथ मी. तर आतां ती येवन म्हाका सांगता की दीदी हें अशें जायना, हें म्हाका सांग तूं. आनी तें म्हाका दिसता की दीस वर सेम प्रॉब्लम्स जे म्हाकाय फेस जाताले जेन्ना हांव स्टुडंट आसलें. आनी आतां म्हाका एक्सपिरियन्स आयला आनी आतां हांव सांगपाकूय शकता की हाव दे कॅन नेविगेट इजिली. आनी ताका लागून हांवें तें मागीर स्टार्ट केलें की कॉलेजीन वचून भुरग्यांक हेल्प करप. पण आतां कॉलेजीन तूं खंयच्या खंयच्या कॉलेजीन गेला आनी कितल्या भुरग्यां बरोबर अशें उलयलें तूं, किंवा तांकां तुवें तुजे व्याख्याना बद्दल म्हणजे उलयलें, लेक्चर दिलें आनी तांकां कसो फायदो जालो ताच्या बद्दल मातशें कितें तरी सांग. तर हांव गोवा कॉलेज ऑफ इंजिनियरींग, मागीर PCC पाद्री कॉन्सिकाव कॉलेज ऑफ इंजिनियरींग, मागीर गोमंतक विद्यानिकेतन, अशा कॉलेजीस आनी इन्स्टिट्यूट्स ऑर्गनायझेशनान गेला. बट अपार्ट फ्रॉम दॅट हांव लिंक्डइन थ्रू ऑनलायन सुद्दां लेक्चर्स घेता. सो भुरगीं जीं भायलीं आसात आउट ऑफ गोवा, इफ दे फील लायक म्हाका अप्रोच करपा जाय, दे कॅन कॉन्टॅक्ट मी वाया लिंक्डइन. सो हो लिंक्डइन एक प्लॅटफॉर्म आसा जेचेर हांवें फुल्ली यूज केलो आनी भुरग्यांक हांव गायडन्स दिवपा लागलें. आनी बिकॉज ऑफ दॅट गायडन्स म्हाका कळ्ळें की भुरग्यांक कसले प्रॉब्लम्स जाता आनी तांकां कशें आतां हेल्प करप. सो आतां जेन्ना तांकां कितें कोडिंगान प्रॉब्लम आसा ऑर सॉफ्ट स्किल्स लायक पब्लीक स्पिकींग आसूं ऑर खंयचे बाकीचे सॉफ्ट स्किल्स आसा, हाव टू बिल्ड द पर्सनॅलिटी, असले हांव तांकां गायडन्स दिता. आनी हेचो फायदो म्हणजे म्हाका समजलें की भुरग्यांक खऱ्यांनी इम्पॅक्ट जाता, कित्याक हांव जेन्ना उलयतात ती आयकून घेतात आनी तेचेर ती क्वेश्चन्स विचारतात. सो आय कूड सी की हां समवेअर इट इज क्रिएटींग अ चेंज. आनी ती मागीर अप्रोचेबल आजुनूय कॉन्टॅक्ट करतात. अशें ना की एकदां लेक्चर जालें की ओगी रावतात, दे कम टू मी आनी मागीरूय कॉन्टॅक्टान रावता. सो दॅट्स अ गूड थिंग आय फील. एक गजाल म्हाका विचारूंक जाय आसलें, तूं इतलें सगळें करता, तुजो जॉबूय आसा, वर्क फ्रॉम होम आसा, तूं घरा तुजो कंप्युटर आसा ताचेर बसून तूं काम करता, भुरग्यांक लेक्चर्स दिता, तुवें म्हटलें तुका पथनाट्य स्ट्रीट प्लेन काम करपाक आवडटा, किंवा सिंगींग करता, तूं कुकिंगूय करता, हे सगळें तूं कशें मॅनेज करता? एक सकाळच्यान रात पर्यंत तुजो दिसावडो कसो आसता हाच्या बद्दल मातशें तूं सांगशीत? म्हाका दिसता आमच्या भुरग्यांक चड प्रेरणा मेळटली. तर 11वी 12वी आसतना हांव स्टार्ट करता. कशें जाल्लें स्टार्ट, 11वी 12वी आसतना हांव 4 सकाळीं उठ्ठालें जस्ट टू स्टडी. मागीर 7:30 म्हणसर हांव कॉलेजीन हायर सेकंडरीन वतालें, 2-2:30 म्हणसर हांव घरा पावतालें. मागीर म्हजें आर्यनचा ट्युशना वतालें, तर म्हाका 7:45 ते 8 म्हणसर म्हजो टायम थंय वतालो ट्युशन्स. 8:30 हांव रिटर्न घरा पावलें की मागीर 8:30 ते 10 म्हणसर हांव शिकतालें, जेवतालें आनी शिकतालें. आनी मागीर 10 ते 4 म्हणसर हांव न्हिदतालें 6 वरां. सो समटायम्स
हे अशें मॅनेज सुद्दां करपाक जाय भुरग्यांक ते स्केड्यूल मातशें ते आपल्या टायमानुसार करपाक जाय. मागीर इंजिनियरिंगान हांवें जेन्ना जॉयन केलें तेन्ना म्हाका दिसलें आतां म्हाका काय ट्युशन्स बीन ना, आय डू हॅव अ लॉट ऑफ टायम. आनी तशेंच जालें तें खूब टायम म्हाका मेळपाक लागलो. हांव कॉलेजीन वतालें तेन्ना हांव पथनाट्य बीन करतालें ती कॉलेजीच्या टायमार. सो 9 to 5 कॉलेज आसताली तेन्नाच हांव त्या पिरियडान पथनाट्य और आनी खंयचे अदर एक्टिविटीज आसात त्यो जाताल्यो म्हाज्यो. मागीर घरा पावलें की मागीर हांव शिकतालें थोडो वेळ. दर दिसा काय कोण शिकना आनी हांवूय शिकनाशिल्लें. तर थोडो वेळ शिकतालें आनी मागीर बाकीचो टायम आसतालो तो हांव लिंक्डइनार कॉन्टेंट क्रिएट करतालें. सो कॉन्टेंट क्रिएशन मागीर आनी कितें कुकिंग आसा. सो खूब टायम उरतालो. लायक हांव 5 म्हजें कॉलेज सुटलें 6 म्हणसर हांव पावतालें आनी मागीर फ्रेश जाता तितके म्हणसर मागीर ते 1 वर गेलो 7 सुमार आनी मागीर 7 आफ्टर 7 to 9 म्हणसर तुका फ्रीच आसा. जाय जाल्यार शीक नाल्यार कितें काम कर. आनी बेगीन काय भुरगीं आमी न्हिदना आशिल्लीं आनी आजुनूय न्हिदना. तर तेका लागून तो टायम खूब उरता भुरग्यां कडेन. आतां इफ भुरगीं सपोज रील स्क्रोल करता टायम वता. सो तेच म्हाका विचारूंक जाय भुरगींच न्ही की म्हाका दिसता फूल ऑल डिफरंट जनरेशन्स ते रील्स स्क्रोल करता किंवा ते सोशल मिडियाचेर आसा आनी थंय खूब टायम वयता. सो तो टायम आमी कशें सेव करूंक शकता? येस. तर हांव म्हज्या प्रत्येक एपाक हांवें लिमीट लावन दवरला. लायक लिंक्डइनाक सुद्दां हांवें लायक अप्रॉक्सिमेटली 1 hour लिमीट दवरला आनी बाकीचे आतां इंस्टाग्राम बीन आसा तांकां 15 minutes लिमीट. सो वॉट आय डू इज तितक्याच वेळार तो पळोवप अँड वन्स दॅट लिमीट इज सेट आनी तो लिमीट आउट लायक भायर वता जाल्यार इट द एप गेट्स डिजेबल्ड अशें जाता. सो हांव कितें करता तशें लिमिट्स लावन दवरता अँड दॅट्स अ वे की हांव म्हजो स्क्रीन टायमूय ट्रॅक करता आनी बाकीच्याय गोश्टींका म्हाका टायम मेळटा. सो हे म्हाका आवड लायक आनी संवय म्हाका अशी लायक हांव इंजिनियरिंगान गेलें तेन्ना लागली. कित्याक इंजिनियरिंगान हांव मातशें ते स्टार्ट जाल्लें म्हजें रिल्स बीन पळोवपाचें आनी मागीर म्हाका कळ्ळें की म्हजो टायम हो सारको युटिलायज जायना. ते खंय तरी स्टॉप जावपा जाय. सो आतां हांव म्हजे पोस्ट स्केड्यूल करता सो ते ऑटोमॅटीक पोस्ट बीन जाता. बट आय एम नॉट एक्चुअली ऑपरेटींग अशें करता. सो हे जे म्हणजे टायम सेव करपा खातीर जेन्ना आमी टायम लिमीट घालता हे खंयच्याय मनशाक ते करपाक जाय किंवा तेची मदत जावंक शकता. नाजाल्यार एकच विशयाचेर आमी थंय चड 1 वर 2 वरां थंयच वेस्ट जातली आनी मागीर दुसऱ्या कामा खातीर आमकां टायम मेळचो ना. हे जालें ऑनलायन किंवा तुजो फोन आसा जाल्यार तुका हे सगळें एंटरटेनमेंट जाता. आनीक एंटरटेनमेंटा खातीर तूं कितें करता? कारण आतां खुबशीं भुरगीं मुवीज पळयता किंवा नाटकां पळोवपाक वयता किंवा फिरपाक वयता. असले कितें प्रकार आसा किंवा तुका खंयचो फिल्म स्टार अशें आवडटा, मुवीज पळोवपाक आवडटा ताच्या बद्दल सांग. कारण तूं इतलें सगळें काम करता जशें हांवें म्हटलें की 24 वरां सगळ्यां कडेन आसा पण ह्या 24 वरांत तूं खूब काम करता. सो स्वता खातीर तूं कितें करता? येस. आतां सद्या हांव वर्क फ्रॉम होम सो वर्किंग आसा आनी वर्किंगान हांव लायक वीकडेज मंडे टू फ्रायडे बिजी उरता कामा भितर. बट सॅटर्डे आनी संडे 2 दीस म्हाका मेळटा. तर ह्या 2 दिसान हांव ऑफकोर्स वीथ फॅमिली भोंवपाक वता. कित्याक म्हाका दिसता की एवरी टायम सिटींग इन फ्रंट ऑफ स्क्रीन आसता म्हजें सो ते तकलेक केन्ना केन्ना बेजार येता. सो अशें मातशें भायर गेल्या उपरांत बरें दिसता. सो आय वूड से की फक्त शिकतात जाल्यार शिकत बसनाकात मातशें भायर भोंवपाक बीन वचात. सो सॅटर्डे संडे इदर 1 डे आमी भायर वतात. मागीर हांव कुकिंग करता सो तितून सुद्दां टायम वता आनी हांव कितें तरी नवीन शिकता. अँड अपार्ट फ्रॉम दॅट हांव भुरग्यां वांगडा कम्युनिकेट करता सॅटर्डे आनी संडे. सो ह्या दिसांनी अशें लायक भुरग्यां वांगडा कम्युनिकेट करता आनी म्हजो भाव लेक्चर दिवपाक वयता तो सॅटर्डे संडे तो टायम ताच्या खातीर दिल्लो आसा. आनी म्हजो भाव आसा धाकटो मृगांक सो तेच्या वांगडा खेळटा आसतना तो टायम वता. सो ती एक एंटरटेनमेंट आय वूड से. महेश्वरी तुजे फ्युचर प्लॅन्स कितें आसा? तूं आतां इतलें शिकलें आनी गायडन्सूय करता भुरग्यांचे आनी स्वताचोय ग्रोथ करता पण आतां फ्युचर प्लॅन्स कितें आसा तुजे? सद्या हांव डेटा सायन्स डोमेनान काम करता आनी म्हाका दिसता की ह्या डोमेनान अश्यो खुबश्यो गोश्टी आसात ज्यो म्हाकाय अजून खबर ना. सो म्हाका दिसता की ह्या डोमेनान म्हाका अजून खूब कितें शिकपाक जाय आनी ह्या डोमेनान मातशें अशें नांव येवपाक जाय की डेटा सायन्स म्हणटकूच माहेश्वरी तेरसे नांव येवपाक जाय. सो अशें म्हाजे प्रयत्न चालू आसा आनी अशें हांव कामूय करता. आनी दुसरी गजाल म्हणजे हांव भुरग्यांका हेल्प करता आनी दीस इज द थिंग आय विल कंटिन्यू. कित्याक म्हाका दिसता की भुरग्यांकाय इम्पॅक्ट जाता. आतां एक इन्स्टन्स सांगता. म्हाजे पोस्टर्स लागिल्ले एक सेशन आसलो आनी म्हाजे पोस्टर्स लागिल्ले कॉलेजींनी की माहेश्वरी तेरसेचे टॉक आसा ह्या कॉलेजीन
आनी हांव बसीन वतालें, हांव कॉलेजीन वता आसतना लोकल बस, सो लोकल बसीन वतालें आनी एकटो भुरगो आयलो आनी म्हणपाक लागलो, तूं माहेश्वरी तेरसे न्ही? तेन्ना म्हाका दिसलें, ओ ही भुरगीं म्हाका वळखतात. आनी अशें खुबशे फावटी जाला की माहेश्वरी तेरसेक भुरगीं वळखतात विदावट इवन मिटींग देम. सो तें बरें दिसता की भुरग्यांक तेणी म्हजें नांव आयकलां आनी दे आर लायक अप्रोचींग मी. आनी मागीर तेणी म्हाका मेसेज सुद्दां केल्लो की दीदी म्हाका हेल्प जाय. बरोबर. So you तशें, can help yeah. them. आजची पिढी जी आसा जी खुबशे वायसेस किंवा खूब काम करना अशें हांव म्हणूंक सोदता की फक्त मोबायल पळयता किंवा चड सोशल मिडियाचेर आसा, तांकां तूं कितें एक अशें तुजी मेसेज दिवपाक सोदता? आयची जी भुरगीं आसा म्हणजे तेंच्यांनी फुडें कशें सरचें, तुज्या भशेन कशें जावचें, एक ल्हानशी मेसेज आमच्या भुरग्यां खातीर. म्हाका दिसता की भुरग्यांनी आमच्या गोंयांतल्या भुरग्यां भितर खूब स्किल्स आसात, खूब रिसोर्सीस आसात, सगळे हातान मेळटा. आतां आमचें एकूच काम आसा की वील हॅव टू यूज दीस रिसोर्सीस इन द मोस्ट मिनींगफूल वे. आनी त्यो कश्यो करतल्यो, आमकां इंट्रस्ट जावपा जाय ज्यो गोश्टी आमी करता. आतां तुमी शिकतात, मेक शुअर की तुमी बाकीच्यो एक्टिविटीज करात पूण शिक्षणार तेजो कितें अफेक्ट जावपा जायना. सो शिकात, खूब शिकात आनी तेतून सुद्दां बरें करात. आतां हांवूच सांगता, इंजिनियरिंगान म्हाजे सगळ्या फावटी CGPA 9+ आसले. वाय वॉज इट हॅपनिंग? कित्याक म्हाका इंट्रस्ट आसलो त्या फिल्डान. सो तशेंच बाकीच्याय फिल्डान इंट्रस्ट घेयात पूण शिकता आसतना एकेडमिक्सानूय फोकस करात, बिकॉज एकेडमिक्स मॅटर द मोस्ट. जॉब घेता आसतना एकेडमिक्स पळयतात ते. सो तेच सांगता, म्हणजे 2 हें आसात sayings which I follow the most. Never settle for mediocrity is the one, which means की तुमचे कडेन पोटेन्शियल खूब आसा बट समटायम्स तुमी ते आयडेंटिफाय करना आनी तुमी थंयच उरतात. सो ट्राय टू फायंड आउट युअर ट्रू इंट्रस्ट. तुमकां खंय खरी आवड आसा ती मातशी पळयात आनी एक्सेल करात. आनी दुसरी म्हणजे एक्सपेरिमेंट, एक्सप्लोर एंड एक्सेल. सो एक्सपेरिमेंट म्हणजे कितें, नवीन नवीन गोश्टी करत रावात, खूब कितें कितें ट्राय करात. आतां हांवूच सांगता, हांव डान्सान आसा, ड्रॉइंगान आसा. आतां कोणाक तरी दिसतलें हे चली असली कामां करता म्हणजे हेतूनच करियर करपाक सोदता, बट आय चोज करियर एज कंप्युटर सायन्स वीच इज लायक IT डोमेन. तर तशें खूब कितें कितें एक्सपेरिमेंट करात, वेगवेगळ्यो गोश्टी करात. आनी मागीर दुसरें म्हणजे एक्सप्लोर. वेन आय से एक्सप्लोर, इट डजंट मीन की फिल्डूच एक्सप्लोर करात बट भायली दुनियाय पळयात. सो भोंवपाक वचात, एन्जॉय करात. जस्ट डोंट सीट एंड म्हाका हें करपा जाय सो तेतूनच अशें रावं नाका. आनी थर्ड म्हणजे एक्सेल. वॉट एवर यू आर डुईंग, गिव यू 100%. सो जे कितें करता तेजे 100% दियात, कित्याक यू आर डुईंग इट बिकॉज यू लायक इट. सो तेका लागून. महेश्वरी, तुज्या फ्युचरा खातीर आमच्या वतीन तुका शुभेच्छा. आनी आयज तूं आमच्या स्टुडियोन आयलें आनी इतले बरे आमच्या भुरग्यांक तुवें गायड केलें आनी तशेंच तुवें कशें हें सगळें अचीव केलें तेच्या बद्दल हांगासर आमकां सांगलें. त्या बद्दल हांव तुजें देव बरें करूं म्हणटा आनी तुजें परत एकदां अभिनंदन करता की तुवें इतलें बरें आमच्या गोंयचें नांव वयर काडलें, तुज्या आवय बापायचें नांव वयर काडलें. अशेंच कार्य करत राव आनी बरी बरी अशे ब्लेसिंग्स आनी शुभेच्छा आमी तुका दिता. देव बरें करूं. थँक्यू सो मच करुणा मॅम. म्हाका तुमी हांगा आपयलें आनी म्हाजी मुलाखत घेतली आनी म्हाकाय उलोवन खूब बरें दिसलें. थँक्यू सो मच.